डॉक्टर कितें जालें सकाळ फुडें गोमास धरलें म्हणून आयकलां अशें कशें हय म्हाका सकाळचे साडे सात मॅसेज आयलो तशेंच गोमास धरलो आनी मागीर हांव इमिडियटली आयलो न्हू पावलो आतां सगळें आमी पयलें इन्स्पेक्शन केलें वेट मेजरमेंट केलें अरावंड 350-400 किलो आसा मास तें आनी बैलाचें मास खंयच्यान मारून हाडलें तेंच्या म्हणल्यार बेळगांव साडी हाडलां म्युनिसिपालिटी बस स्टँड कर्नाटका बेळगांव सर कितले टोटल बैल कितले हाडले दोन बैलाचे आसा 8 पीस अरावंड 350-400 कितें नेट वेट वेट आतां वेट करूं उजेर केला न्ही कितले दिसाचे आसतले दोन दीस जाला शनिवारा बी रातचे मारले आसतले आनी मागीर आयतार आनी सोमवार धरले पूण मास बरें आसतले ना अनहायजेनीक कंडीशन ते खंय व्हरताले बीन गोंयान विकपाक कितें कळून तेंचे एक्झॅक्टली मडगांव अशें शकता पणजे तेंचे आसता न्ही कोणाक डिटेन बीन केल्या पोलिसांनी डिटेन दोग जाणांक केला न्ही डिटेन ड्रायव्हर आनी तो आसा बिपारी म्हणटा रियात बिपारी हे मासाचे कितले जातले एक्सपेन्सीस अंदाज प्रायस कितलो आसा पण हे अशें मास गोंयान हाडून विकप म्हणल्यार इलिगल प्रोपर सर्टिफिकेट बी जाय पडटा डॉक्टराची सगळे बी आता गाडी म्हणून हाडला ते अनहायजेनिक डीप फ्रीजर डीप फ्रीजर आसता तुम्ही एक लोकांक अपील करा म्हणटा की असे लोक हाडून विकतात म्हणटा आणि अनहायजेनिकपणे लोकूय घेतात लोकांक खबर नसता म्हणटा ते अवेअरनेस आम्ही हे करपाक जाय आतां लोकां खातीर कितें सांगूंक सोदता तूं हे संदर्भांत इलिगल जे येता मास खबर नासता लोकांक बी खबर नासता न्ही खरेंच सारकें आतां दोन दिसांक मास आहा इतलो वास मारता पळय गाडयेसून इतलो वास मारपाक लागला सो हेसून अवेरनेस दिवपाक जाय की बाबा अशें मास घेवप ना कितले फातोडेर धरलां आसतले फातोडेर धरला सकाळीं धरला ओके मोस्टली गाडयो येता ते रातचे फातोडीच येतात 3 सुमार 4 सुमार कोणाक डिटेन केली नांवां खबर आसा नाव वयात बिपारी आनी ड्रायव्हर नाव कितें ओके ड्रायव्हर नाव कितें आतां वाईत बिपारी तो मेन आतां वाईत बिपारी शरीफ शरीफ बिपारी शरीफ ना मातशें विचार रे ड्रायव्हराचें नांव विचार हय ड्रायव्हर शरीफ ना तें जालें वेगळें सांगलें तेणी नांव लियाकत ना लियाकत ना लियाकत बिपारी तो मेन आसा तो आनी एक आसा वाईट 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 बिपारी तो फक्त ड्रायव्हराचे लियाकत लियाकत बिपारी नमस्कार आमी कुळे पोलीस स्टेशन हांगा आसा जे जाग्यार सकाळी मोल्या आउटपोस्टाचेर एक गोमास घेवन येतना हे इको गाडी धरलेली आसा जो पासींग आसा इको गाडीचो तो मडगांव पासींग आसा आनी कर्नाटकाच्यान हे गोमास हाडटाले शेनवाराक केन्ना तर 2 दीस पयलीं बैल मारला 2 बैलाचे मास हे घेवन येताले जो जो 300-400 किलो अशे दरम्यान आसा म्हणून अशें चोगले डॉक्टरान सांगलेले आसा तेंच्यानी आयज ते जेन्ना हांगा सॉर्ट आवट केलो तो तेन्ना तेका कळ्ळें की हे खावपाचे मास ना सारके 2 दीस जाल्ले आसा तेन्ना तेणी बी आव्हान केलें की लोकांनी अशें तर मास हे करचें न्हू अशें सांगले आसा जो जो तेजो प्रायस विचारले तो अंदाजे तेंकां कांय हे ना पूण दोग जाणां हे मास्क घेवन वयतना तेंकां दोग जाणां अरेस्ट केल्ले आसा आनी ते दोगांय एक इकोचो ड्रायव्हर आनी दुसरो तेजे वांगडा जो आसले आसा ती एक वाईम आनी एक तरी आनी एक बेपारी म्हणून असो तेंकां दोगांक हांगा अरेस्ट केला हेचें नांव अजून मेळोंक शकना नांव मेळटरी आमी तुमकां अपडेट दितले पयत रावात गोमंतक टी व्ही गोमंतक टी व्हीच्यान एकनाथ खेडेकर